नमस्कार तुमकां सगळ्यांक येवकार. आयज आमी हो जो संवादाची कार्यावळ घेवन येतात ती चडशी म्हायती खातीर म्हणजे लोकांपर्यंत ही म्हायती पावपाक जाय आनी विशय आसा तो म्हणजे आर-टी-आयचो म्हायती अधिकार कायदो जो आसा ताचेर आनी ह्याचेर आमच्या बरोबर उलोवपा खातीर आमच्या बरोबर आसात गोंय राज्याचे राज्य म्हायती आयुक्त ॲडव्होकेट आत्माराम बर्वे सर. सर तुमकां येवकार आमच्या स्टुडियोन भितर. जशें सांगलें की तुमचे कडेन एक म्हत्वाची जबाबदारी जी खूप महत्वाची आसा. संविधानाच्या विशयांतल्यान संविधानीक पदाचेर तुमी आसात आनी तुमचें काम चालू आसा. म्हायतीचो अधिकार हो 2005 सालान जालो आनी मागीर तो हळू चालीक लागपा लागलो. लोक तेका सवकळीचे जावपा लागले. आर-टी-आय एक्टिविस्ट तयार जाले. गोंयचे आर-टी-आयचे स्ट्रक्चर कशें आसा? कशे पद्दतीन आमी गोंयकारांक हाचो ह्या कायद्याचो लाभ करून दितात? सगळ्यात पयलीं द वॉयस फॉर गोंय आणि सगळ्या प्रेक्षकांक माये मोगाचो नमस्कार. बरी गजाल दिसली की आर-टी-आय ह्या म्हत्वाच्या विशयाचेर तुमी हो कार्यक्रम करता आणि तुमच्या माध्यमांतल्यान चडांत चड गोंयकारांक ह्या आर-टी-आय कायद्या बद्दल माहिती जावची आणि तातूंतल्यान एक बऱ्या प्रकारचे एक सामाजीक वातावरण निर्माण जावन तातूंतल्यान समाजाक माहिती आणि जागरूक करपाच्या दृश्टीन कार्य जावचें हाच्या खातीर तुमचो जो प्रयत्न आसा ताच्या खातीर धन्यवाद. गोंयान आर-टी-आय एक्ट 2005च्या पयलीं पासूनच अस्तित्वान आसा. पूण 2005 नंतर पुराय देशभरान ज्या पद्दतीन आर-टी-आयच्या संदर्भातलें एक वातावरण निर्माण जावन आर-टी-आय एक्ट निर्माण जालो आणि मागीर आर-टी-आयचे रोल आउट सुरू जाले. त्या हातून गोंय खंयच फाटीं रावंक ना. गोंयान बऱ्या प्रमाणान जागरूक नागरीक आसात आणि ते जागरूक नागरीक बऱ्या पद्दतीन योग्य विशयांच्या दृश्टीन सरकारी यंत्रणा ज्यो आसा, सरकारी खातीं जीं आसा तांकां योग्य प्रकारे माहिती मागतात. आणि हांव अशें म्हणचो हांव निराशावादी ना. म्हाका ही गोश्ट तितलीच नमूद करपाची आसा की सरकारी यंत्रणाय तितल्योच सजग आसा आणि तांणी आर-टी-आयच्या संदर्भान बऱ्या पैकी काम करून चडशा खात्यांतल्यान बऱ्या पद्दतीन लोकांक माहिती दिवपाचें कामूय चालू आसा. ताका लागून एक बरो बॅलन्स्ड असो एक सामाजीक सेटअप तयार आसा अशें म्हणपाक कांय हरकत ना. आमी जेन्ना आर-टी-आय एक्टिविस्टां कडेन उलयता किंवा तांच्यो कागाळी आसतातूच, प्रत्येकाच्यो कितें कितें एक विशय आसता. ते म्हणटा की आजून पर्यंत तशे सरकारी अधिकारी आनी खास करून आतां नवे अधिकारी जे भरती जातात तांकां तशें आजून तितले आर-टी-आय बद्दल हें ना, म्हायती ना. म्हणजे ते जेन्ना ऑफिसान वता तेन्ना तांकां मातच्यो डिफिकल्टी फेस करच्यो पडटा. सो हाजेर तुमी एज अ आयोग म्हणून कितें वर्कआउट करतात किंवा फुडें करतले अशें कितें आसा? पळय विश्वनाथ, कशें आसता, खंयचोय कायदो हो काळाच्या ओघान हो इवॉल्व जायत वता. त्याच पद्दतीन खूप रिलेटिव्हली नवो कायदो आसा. म्हणजे हाजी पार्श्वभूमी अशी की ब्रिटीश राज्यसत्ता गेली ह्या देशांतल्यान आणि भारतीय सरकार आयलें, लोकांचें सरकार आयलें. पूण तांची एक लेगसी उरली हांगा. ती लेगसी म्हणजे ऑफिशियल सिक्रेट्स एक्ट. कारण परकीय सत्ता आशिल्ली, परकीय सत्तेक हांगाच्या जनतेक माहिती ना दिवप खूब गरजेचें आशिल्लें आणि ताका लागून ती ऑफिशियल सिक्रेट्स एक्टाची जी एक मानसिकता आशिल्ली ती मानसिकता बऱ्याच काळा खातीर ह्या देशाच्या जी ब्युरोक्रेसी आसा ताचेर पगडो घालून उरली आणि अशें दिसपाक लागलें की आमी कितें करता तें दुसऱ्याक कळपाची गरज ना. जनतेक कसली गरज आसा कळपाची. पूण हातूंतल्यान जे सजग नागरीक आशिल्ले तांच्या परिश्रमांतल्यान हो कायदो अस्तित्वान आयलो. आतां हो कायदो कालांतरान तुवें वदळ म्हणलें तशें 2025 20 वर्सां जालीं हो कायदो अंमलान येवन आणि तातूंत बरेच वेगवेगळ्या फोरमांनी म्हणजे स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशन्स आसतलीं, मागीर हायकोर्ट आसतले वेगवेगळ्या राज्यांचे, सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया आसत आणि त्या कायद्याचो इंटरप्रिटेशन करून त्या कायद्याचे वेगवेगळे कस लावन तातूंतल्यान वेगवेगळ्यो ज्यो समस्या निर्माण जाल्यो किंवा तातूंत एखादो पी-आय-ओ अमूक पद्दतीन वागता किंवा एखादो एपेलंटान चुकीच्या पद्दतीन एप्लिकेशन केलां अशें ट्रायल एंड एरर जावन किंवा वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान इंटरप्रिटेशन जावन हो कायदो इवॉल्व जाता. आतां प्रत्येक जसो बेर एक्ट आसा त्या बेर एक्टा बरोबर रुल्सूय आसा. सो रुल्स वेगवेगळ्या राज्यांनी आपापल्या पद्दतीन रुल्स तयार केल्या. तातूंतल्यानूय ह्या कायद्याच्या हातून मार्गक्रमण जें आसा तातूंत भर पडटा आणि शेवटी उरलो विशय पी-आय-ओंचो म्हणजे सरकारी अधिकाऱ्यांचो. सरकारी अधिकारी हे शेवटी जनतेंतलेच लोक आसा. हे कितें भायल्या वेगळ्या ग्रहांतल्यान येवंक ना. सो तांच्या भितरूय तितलेंच ज्ञान किंवा अज्ञान आसा जितलें जनते भितर आसा. पूण हो तांच्या खातीर एक पर्याय आसूंक शकना. म्हणजे खंयच्याय कायद्याचें ज्ञान नासप ही केन्नाच एक्सक्यूज आसपाक शकना. कायद्याचें ज्ञान आसप ही गरजेची गजाल आसा.
पूण तुवें म्हणलें तशें माहिती आयोग म्हणून आमचो प्रयत्न सतत असो आसा की गोवा सरकारची जिपार्ड आसा किंवा वेगवेगळ्यो NGOज आसा, त्याच प्रमाणे गोंयांतल्यो लॉ कॉलेजीस आसा, ह्या सगळ्यांच्या माध्यमांतल्यान एक बऱ्या पद्दतीन हो कायदो रोल आउट करपा खातीर आनी ताजी जी प्रोविजन्स आसा ती सामान्य जनता त्याच बरोबर सरकारी अधिकारी हांच्या खातीरूय ते उपलब्ध करपाचे प्रयत्न चालू आसा. जशें काल एक कॅपॅसिटी बिल्डिंग वर्कशॉप जालो, जातून फर्स्ट एपेलेट ऑथॉरिटी हे जे आसा हे एक महत्वाचो घटक आसा ह्या कायद्याच्या सगळ्या कक्षेन. ह्या फर्स्ट एपेलेट ऑथॉरिटी आणि हेड ऑफ डिपार्टमेंट हांच्या खातीर आमी एक वर्कशॉप घेतलो आणि तातून एक रिसोर्स पर्सन, एक रिटायर्ड ऑफिसर हाडून ताज्या माध्यमांतल्यान आमी कितें म्हणजे डे टू डे फंक्शनिंग करता आसतना ह्या ऑफिसरांकूय कितें इम्प्रुवमेंट्स करपाची गरज आसा किंवा तांचो अप्रोच कसो बदलपाक जाय, ह्या दृश्टीन तांचे कॅपॅसिटी बिल्डिंग करपा खातीर आमी आरटीआय चडांत चड फ्रेंडली कशें करप लोकांक वांगडा, हाजेर तुमचो भर आसा. म्हणजे हांवूय सदांच कितें म्हणटा की आरटीआयचो जो हे आसा म्हणजे टायटल आसा तातूनच ताजो गाभो आसा. इट इज नॉट अ प्रिविलेज टू इन्फॉर्मेशन एक्ट, इट इज अ रायट टू इन्फॉर्मेशन एक्ट. आणि जेन्ना एखादो रायट आसता तेन्ना तो नागरिकाचो रायट हाजी जापसालदारकी साहजिक रित्या त्या ऍडमिनिस्ट्रेशनाचेर येता की तो त्या हक्काची अंमलबजावणी जी जावपाक जाय ती त्या ऍडमिनिस्ट्रेशनान करपाक जाय. आणि तातून आशिल्ले जे अधिकारी आसा जांकां नामनिर्देशीत केल्ले आसता की हो पब्लीक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर, हो असिस्टंट पब्लीक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर, हो फर्स्ट एपेलेट ऑथॉरिटी, हो सेकंड एपेलेट ऑथॉरिटी, ह्या सगळ्यांचेर ह्या कायद्याच्या अंतर्गत ज्यो कितें जबाबदाऱ्यो आसा त्यो जबाबदाऱ्यो तांणी पार पाडपाकूच जाय. सो जेन्ना तुमी ही शिबिरां घेता तांकां मार्गदर्शन तेन्ना तुमकां कितें दिसता की तुमी समाधानी आसात की बाबा ऑन रायट ट्रॅक आसा आमचे गव्हर्नमेंट ऑफिसर जावं किंवा हे सगळे आसा. म्हणजे हांवें सुरवातीक म्हणलें तशेंच की निराशावादी दृश्टिकोन दवरपी मनीस हांव न्ही. आतां कशें आसा, आतां उदाहरणार्थ जेन्ना हो कायदो तयार जालो तेन्ना पेपरावेल्यान बरोवप आणि हे दिवप, एप्लिकेशन दिवप अशें चलतालें. कालांतरान तातूंत एप्लिकेशनाची हे आयली, पद्दत आयली. आतां आमच्या गोंयान NIC जी आसा, NICच्या माध्यमांतल्यान एक पोर्टल आसा आणि त्या पोर्टला वयल्यान सगळे PIO जोडिल्ले आसा, फर्स्ट एपेलेट ऑथॉरिटी जोडिल्ले आसा, स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशन जोडिल्ले आसा. सो तूं गोंयच्या खंयच्याय दुर्गम भागांत सुद्दां बसून तुजे कडेन जर नेटवर्क कनेक्टिविटी आसत जाल्यार तुज्यान ऑनलायन पेमेंट करून आरटीआय एप्लिकेशन करूं येता. तुका ऑनलायन ते एप्लिकेशनाचो रिस्पॉन्स दिवपाची प्रोविजन आसा. ते तुका जर मान्य जावंक ना जाल्यार तुका अपील ऑनलायन करपाचें प्रोविजन आसा. फर्स्ट अपील डिसायड जाली की ती जर मान्य ना जाल्यार सेकंड अपील ऑनलायन करपाचें प्रोविजन आसा. हो कालांतरान जाल्लो जो बदल आसा, हो बदल आत्मसात करपा खातीर जर अधिकाऱ्यांक थोडी डिफिकल्टी येता आसत जाल्यार ती ओवरकम करपा खातीर आमचे प्रयत्न चालू आसा. आणि म्हाका खात्री आसा की निश्चितपणान फुडल्या 1-2 वर्सां भितर हे सगळें सुरळीतपणे सुसूत्रीत जातलें. सुप्रीम कोर्टान एक सांगिल्लें की ऑडिट करचें म्हणून गव्हर्नमेंट जी खातीं आसा की बाबा इन्फॉर्मेशन ती दितात काय ना, तेंचो रेशियो कितलो आसा. सो ही प्रॅक्टीस गोंयांत चलता. ही प्रॅक्टीस गोंयांत चलता कारण आमी स्टेट इन्फॉर्मेशन कमिशना तर्फे प्रत्येक वर्सा असेंब्ली सेशनाच्या वेळार आमी आमचो एन्युअल रिपोर्ट दिता आणि त्या रिपोर्टा भितर आमी हांचे एक ऑडिट केल्लें आसता की कितले म्हणजे फर्स्ट लेवल आमचो जो PIO लेवल आसता त्या PIO कितली एप्लिकेशनां आयली, तातूंतली कितली प्रोसेस जाली, कितली जावंक ना, तातूंतली मागीर फर्स्ट अपीलाक कितली आयली, तातूंतली कितली डिस्पोज जाली, फर्स्ट अपील कितल्यो हियर जाल्यो किंवा जावंक ना, सेकंड अपील कितल्यो आयल्यो, तातूंतल्यो कितल्यो पेनल्टी मॅटर्स आशिल्ल्यो, कितली पेनल्टी जमा जाली, कोणाचेर एक्शन घेतली, कोणाचेर आमी डिसिप्लिनरी एक्शन रिकमेंड केली, ह्या सगळ्याचो अहवाल आमी सरकाराक सादर करता. जेणे करून सरकाराकूय एक तो रेडी रेकनर कसो जाता की तातूंतल्यान सरकारी अधिकारी हे आपली जी हर्डल्स आसा ती ओवरकम करपाक शकता आणि हो प्रोसेस आमचो आनीकूय बरो इम्प्रूव करपा खातीर जावपाचो आसा. तुमी प्रशासनाचो उल्लेख केलो की एकएकदां अशें म्हणटात की बाबा प्रशासन हाल्ला, प्रशासन कोसळ्ळां, कोलमडलां, मागीर ताचो इम्पॅक्ट हो ह्या आरटीआयच्या हाजेर, कारण प्रशासन हो एक म्हत्वाचो भाग आरटीआय अंडर इम्प्लिमेंट करपाक किंवा चालीक लावपाक, ताचो फटको बसता म्हणजे ताचें तें रिलेशन दिसता केन्ना केन्ना. कशें आसा पळय, आरटीआय एक्ट हो क्रिस्टल क्लियर आसा. म्हणजे तातूंत तुका पब्लीक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर जो आसा हो आपली जबाबदारी एस्केप करपाक शकना. म्हणजे त्या बाबतींत कायदो खूब स्ट्रिक्ट आसा की तुका एखाद्या खात्याच्या संदर्भातली तुवें स्पेसिफीक माहिती मागली की 30 दिसां भितर ताणें ती तुका माहिती दिवपाकूच जाय. 30 दिसां उपरांत जर ताणें दिली जाल्यार ती तुका फुकट दिवपाक जाय माहिती. 30 दिसां भितर जाल्यार तो पयशे चार्ज करून तुका ती माहिती दिवपाक शकता. बरें, प्रिस्क्रायब्ड फी आसा त्या फीच्या वयर तो चार्ज करपाक शकना. बरें, ताणें जर ते त्या टायम लिमिटा भितर दिवंक ना जाल्यार तुका फर्स्ट अपील फायल करून
फर्स्ट अपेलेट ऑथॉरिटी कडल्यान परत त्या ऑफिसराक मागपाक डायरेक्शन जाय. येता. सो ताका लागून तशे प्रशासनाचेर अंकुश दवरपा खातीर हो एक खूप महत्वाचो कायदो आसा. हो कायदो तेका बऱ्याक पडटलो म्हणटा तुमी. जर खूप प्रशासन कोसळ्ळा जाल्यार मातशें आमी प्रशासन अंकुश म्हणजे दवरपाक शकता. अंकुश म्हणजे प्रशासनाच्या भितर ट्रान्सपरन्सी हाडप, प्रशासना भितर एक आन्सरेबिलिटी हाडप. ह्या दृश्टीन हो कायदो खूप महत्वाचो आसा आणि हो खूप इम्प्लिमेंटेशन जाल्या पासून ह्या कायद्याच्या माध्यमांतल्यान ऍडमिनिस्ट्रेशनाचेर खूप फरक पडला. तुमी म्हटलें की ऑनलायन फी आमी भरपाक शकता, पूण आमी जेन्ना कोणा कडेन उलयले, म्हायती घेतली की कशें चल्लां, ते म्हणटात की कांय खातीं आसा स्पेसिफीक, थंय आमी जेन्ना ते प्रश्न घालता, RTI अंडर अर्ज करता, तेन्ना तांकां फी दिवची पडटा. ते एका पेपराक कितले तरी तांचे चार्जीस आसा, ₹5 काय ₹2 अशे कितें ₹2 आसा. ₹2 आसा. सो ते थंयच ते घेयना, ते म्हणटा बँकेन चल, ते चलन भर ₹2 आनी ₹10 स्टॅम्प लायतात. जाप ₹2 आसता, बट ते बँकेन वचून लायनीन ते सगळें करून परत हाडून दिल्या उपरांत हो विषय आमच्याकडे पावला. स्टेट हय. इन्फॉर्मेशन कमिशनाकडे हो विषय पावला. हांव आणि म्हणजे जे चीफ इन्फॉर्मेशन कमिशनर आसा अरविंद कुमार नायर, ह्या दोगांकडे हो विषय पावला आणि आमी ऑलरेडी हो ऍडमिनिस्ट्रेशनाकडे विषय उलयल्यात आणि NICकूय आमी सांगला की हे अशें योग्य न्ही की जर ऑनलायन सिस्टम आसा जाल्यार ते पूर्णपणान ऑनलायन आसपाक जाय. म्हणजे तातूंत आनी फिजिकल इंटरफियरन्साचो प्रश्न आसपाक जायना की बाबा एखादो मनीस समजा काणकोणच्या एका गांवडोंगरेच्या गांवांत बसला बरोबर. आणि तो ऑनलायन ताजे कडेन आसा नेटवर्क कनेक्टिविटी, सो ताका ती फी भरपा खातीर चावडेर येवपाची गरज पडपाक जायना. ताणी ताका तो थंयच्या आपल्या थंयच गांवांत बसला थंयच ताका ती फी फी. भरपाक मेळूंक जाय. किंवा समजा कासारवळण्या पेडण्या एक कोणूय मनीस बसला, ताका पेडण्या टावनान येवपाची गरज पडपाक जायना. ताका थंयच्या थंयच ती ऑनलायन फी, कारण आतां सगळे इवन इलेक्ट्रिसिटी बील, वॉटर बील हे सुद्दां ऑनलायन भरपाची जाता. फेसिलिटी सरकारान तयार केल्या. सो सरकारूय बरें काम जे करता ताका कॉम्प्लिमेंट करपा खातीर आनी स्टेप्स जे घेवपाक जाय. सो पूण त्या दृश्टीने आमी करता. फिजिकल अर्ज दिवप तुमी टोटल इरेडिकेट करप म्हणटात की ते थोड्या लोकांक गरजेचे आसा जे कांय लोकांक पळय कशें आसा, पूर्णपणान इरेडिकेट करप फिजिकल हें आत्तां प्रॅक्टिकली शक्य जावचें ना. बरोबर. कारण अनेक लोकांक ते त्या ऑफिसरा कडेन वचून इंटरॅक्ट करपा खातीरूय एक वेगळो जो हें आसता, अर्थ आसता. कारण त्या ऑफिसराचो हे कंडक्ट म्हणजे आमी कितें म्हणटात डिसायड करता आसतना ताच्या ओवरऑल ताणें कितें कार्यप्रणाली अवलंबल्या ताचो कंडक्ट आमकां लक्षांत येता. सो आमी त्या कंडक्टाचेर डिसिजन घेता की बाबा ताणें डिले केलो जाल्यार तो विलफूल डिले केलो काय नैसर्गीक रित्याच ताका डिले जालो आनी कितें जालो. हे जेन्ना फिजिकल इंटरॅक्शन जाता इन्फॉर्मेशन सिकर आनी इन्फॉर्मेशन ऑफिसरांच्या भितर, तेन्ना चड इम्पॅक्ट आसता ताजो. सो ताका लागून ऑनलायन आनी ऑफलायन दोनूय पद्दती चलतल्यो. म्हणजे आतां हे जे नवीन जनरेशन जे आसा ते जेन्ना एक मिड एज जातले तेन्ना पर्यंत म्हाका दिसता हे फिजिकल हे हळूहळू कमी जातले आनी ऑनलायन अर्जांचो हे चड जातलो. हय, नवीन जनरेशन तुमी उल्लेख केलो. नवीन जनरेशन आसा एक्टिव्ह बऱ्यापैकी ह्या active RTIचो वापर बऱ्यापैकी करून active. घेतात. बऱ्यापैकी कित्याक आमी active आसा. सद्या एक्टिविस्ट म्हणून जे पळयता RTI, ते आमकां मातशे एज्ड मनीस दिसतात किंवा अशे भुरगे अशे दिसना, बट तुमकां ते चड खबर आसतलें. आसा बऱ्यापैकी आसा. म्हणजे म्हजे कडेन सुद्दां कांय एप्लिकेशन अपील्स पेंडिंग आसा, तातूंत यंग भुरगे एपेलंट आसात. आणि त्याच बरोबर म्हणजे एक्टिविजम हे कशा पद्दतीन आसचें. एक्टिविजम हे चडशे लोक कितें करतात, नेगेटिव्ह कॉनोटेशनान घेतात. पण एक्टिविजम म्हज्या जाल्यार हांव अपील करता तुमच्या चॅनलाच्या माध्यमांतल्यान की आमचे जे यंग भुरगे आसा, कॉलेजींनी शिकपी आसा, पोस्ट ग्रॅज्युएशन शिकपी आसा, ह्या भुरग्यांनी RTIचो वापर करून एक कितें तरी प्रॉपर डॉक्युमेंटेशन करपा खातीर एखादो विशय रिसर्च करून ताजेर कितें तरी एक बरो समाजाक उपयोगी पडपी असो माहितीपर एखादो डॉक्युमेंटरी करपा खातीर किंवा डॉक्युमेंट सेट तयार करपा खातीर. म्हणजे उदाहरणार्थ एखाद्या विद्यार्थ्यान जर ठरयलें की आमी आमच्या गोंयच्या विधानसभेचो इतिहास आमी एकत्रीत करतले, कंपायल करतले, जाल्यार तातूंत RTIचो कसो वापर करूं येता. तातूंतल्यान आमी कशें डॉक्युमेंटेशन रेडी करून ताजे वर्बेटीम प्रोसिडींग्स आसता आनी कितें आसता, कोण केन्ना कसो उलयलो. म्हणजे आमी म्हणटात की दोतोर काशिनाथ जल्मी सारको एक बरो लेजिस्लेटर आशिल्लो, विद्वान आशिल्लो, म्हणजे कायदे पंडीत म्हणटाले तांकां. सो तांची भाशणां कशी आसताली, तांच्या भाशणाचो दर्जो कसो आसतालो. मागीर ताज्या कंपॅरिजनान आतां एखादो जर लेजिस्लेटर बरो काम करता जाल्यार त्या लेजिस्लेटराच्या भाशणाचो दर्जो कसो आसा, ही ती वर्बेटीम प्रोसिडींग्स जर आयली जाल्यार ती कळटली. आनी हाज्या खातीर एकाडेमीक इंट्रस्ट आशिल्ल्या भुरग्यांनी जर RTIचो योग्य पद्दतीन वापर केलो जाल्यार हें एक्टिविजम समाजाक
खूप पॉझिटिव्ह सकारात्मक ऍक्टिव्हिजम जावपाक शकता. म्हणजे ऍक्टिव्हिजम एक सदांच नेगेटिव्ह कॉनोटेशनान घेवपाक जायना असो म्हजो वैयक्तीक हे आसा, म्हणणें आसा म्हजें. आणि म्हणून ह्या तुमच्या कार्यक्रमाच्या माध्यमांतल्यान हांव सगळ्या आमच्या तरणाट्यांक उलो मारता की तांणी ह्या आरटीआयचो एका बऱ्या पद्दतीन वापर करून स्वताची एक कॅपॅसिटी बिल्डिंग करची, त्याच बरोबर समाजाक लॉंग टर्मान उपयोगी पडपा खातीर कितें तरी एक डॉक्युमेंट तयार करचो, ह्या दृश्टीन काम करचें. वापर तुमचे एक सिनियर ऑफिसर गोंयान आयिल्ले, तांणी म्हणिल्लें की आरटीआय बी हांचो वापर फक्त ब्लॅकमेलिंग करपाक किंवा थोडी म्हायती घेवन कोणाक तरी हें करपाक असो वापर खूब जाता. सो तुमकांय हें जाणवता गोंयान जेन्ना तुमी पळयता तेन्ना? पळय, म्हजें म्हणणें कितें आसा की you can see it both ways. You can see it as a harassment or you can see it as somebody's activism. आता हांव जेन्ना कमिशनर म्हणून त्या पोझिशनार बसता, आय एम अ एडज्युडिकेटिंग ऑफिसर, सो आय कॅनॉट हॅव अ बायस. आय कॅनॉट लेबल यू. आय कॅनॉट हॅव अ प्री कन्सिव्ड ओपिनियन अबाउट यू. कारण ज्या क्षणाक हांव तुका एक्टिविस्ट म्हणटलो किंवा ज्या क्षणाक हांव तुका ब्लॅकमेलर म्हणटलो, दॅट मीन्स आय हॅव अ प्री कन्सिव्ड ओपिनियन अबाउट यू. But sitting in that chair, I do not have any preconceived notion. I will. तुमचे काम इन्फॉर्मेशन दिवप. Yes, म्हजें काम की इन्फॉर्मेशन ऑफिसरान इन्फॉर्मेशन योग्य पद्दतीन दिला काय ना, ताजे पॅरामिटर म्हणजे एखादें ऍप्लिकेशन योग्य पद्दतीन केला काय ना, तातून वॉट, वाय, वेर अशा प्रकारचे इंटरप्रिटेशना खातीर प्रश्न विचारल्या काय कितें. मागीर ते जेन्ना हो इन्फॉर्मेशन ऑफिसर रिप्लाय दिता तेन्ना तो रिप्लाय ताणें 30 दिसां भितर दिला काय ना, दिला जाल्यार विथ रिजन्स दिला काय ना, आणि डिले जाला जाल्यार त्या डिले खातीर जस्टिफिकेशनूय दिला काय ना, हे कांय पॅरामिटर्स पळोवन त्या पद्दतीन हांव त्या मॅटरीचेर डिसिजन घेता. कारण प्री कन्सिव्ड ओपिनियन असलें की मागीर तूं योग्य डिसिजन घेवपाकूच शकचो ना. ताका लागून आय एम नॉट अ पर्सन हू वूड लेबल एनीबडी एज अ ब्लॅकमेलर ऑर अ एक्टिविस्ट. आय विल ट्रीट इट एज अ इन्फॉर्मेशन सिकर. आणि म्हाका दिसता की आमी लार्जली म्हणजे एडमिनिस्ट्रेशन आसूं किंवा जनरल पब्लिकानूय आसूं, आमी ताका इन्फॉर्मेशन एक्टिविस्ट म्हणच्या परस सुद्दां इन्फॉर्मेशन सिकर म्हणलो न्ही, आमचो ताजे कडेन पळोवपाचो दृश्टिकोन बदलता. ग्रामीण भागांत कितें हें आसा, परिस्थिती आसा आरटीआयच्या संदर्भात? ग्रामीण भागांत सुद्दां बऱ्यापैकी परिस्थिती बरी आसा. लोक सजग जाल्या, जागरूक जाल्या, आणि आपल्या वैयक्तीक कामाच्या संदर्भान आसत किंवा सार्वजनीक कामाच्या संदर्भान आसत, बऱ्या पद्दतीन प्रश्न विचारपाचें हें चालू आसा. म्हणजे जी पब्लीक इंटरॅक्शनाची खाती चड आसता, म्हणजे पंचायत आसत, म्युनिसिपल कावन्सील आसत, किंवा मागीर रेव्हेन्यू डिपार्टमेंट आसत, मागीर इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट आसत, किंवा मागीर PWD आसत, ह्या खात्यांनी सुद्दां बऱ्या पद्दतीन लोक प्रश्नय विचारता आणि त्याच पद्दतीन तांकां जापोय मेळटा. ओके, तुम्ही एक इनिशिएटिव्ह घेतिल्लो हे पद स्विकारल्या उपरांत की कोंकणींतल्यान अर्ज करपाक शकतात, ताका कोंकणींतल्यान जाप बरोबर दिवपाक जाय. सो तो तुम्ही जो इनिशिएटिव्ह घेतलो ताका प्रतिसाद कसो मेळ्ळो आणि ताची आतां चालना ताका तुमी कशी दितात? म्हणजे सगळ्यात पयलीं हांव उपकार मागूंक सोदता त्या एपेलंट जो आशिल्लो त्या एपेलंटाचे, की ताणें पयलीं कोंकणींतल्यान अर्ज केलो. कारण हांगाच्यान ती हे सुरू जाली. म्हणजे ताजे क्रेडीट म्हाका वचना, ताजे क्रेडीट त्या एपेलंटाक वता की ताणें अर्ज कोंकणींतल्यान केलो आणि ताणें PIO कडल्यान जी जाप आशिल्ली ती कोंकणींतल्यान मागली, आणि तातूंतल्यान ही सगळी चेन सुरू जाली. आणि ताज्या उपरांत जेन्ना म्हजे कडेन पयले फावट ती अपील आयली, कारण हांवें जेन्ना चार्ज घेतलो तेन्ना एक 6-7 म्हयन्यांचो मदीं बॅकलॉग आशिल्लो, आणि त्या बॅकलॉगांतल्यान वाट काडटा आसतना एक अशें पळयल्या बरोबर म्हाका एक आशा जागृत जाली. कारण हांव मुळात भाशा प्रेमी, म्हणजे मराठी आसूं किंवा कोंकणी आसूं, इंग्लीश आसूं, हिंदी आसूं, ह्या भाशांचेर म्हाका मोग आसा. सो आमच्या नागरी लिपींतल्यान एक एप्लिकेशन आयलां, आणि त्या एप्लिकेशनान सगळ्यात पयलीं जर हांवें काम कितें केलें जाल्यार म्हज्या स्टाफाक हांवें डायरेक्शन दिलें की हेन्सफोर्थ हाजें रोजनामा पयलीं हांव कोंकणीन बरयतलो. साहजीक रिलक्टन्स आशिल्लो, तांकां संवय ना, केन्ना प्रयत्नय करूंक ना. सो ते रोजनामा हांवें बरोवपाक सुरवात केली. आतां हांव बरयता तें पळयल्या बरोबर खंय ना खंय तरी अरे कमिशनरूच स्वता बरयता, चल हांवूय शिकता. सो हळूहळू तांच्या भितर तो विशय चालू जालो. मागीर हे ऑर्डर टायप करता आसतना ऑर्डर हांवें स्वता म्हज्या हातान टायप केल्या. नॉर्मली म्हजी स्टेनो टायप करता, तुमी टायप केली. हय, सो हांवें स्वता टायप केले. कारण कशें आसा, हांव जो पर्यंत मार्ग दाखोवचो ना तो पर्यंत हांव थंय खुर्चेर बसून अपेक्षा करपाक शकना की म्हजो सबऑर्डिनेट कोण तरी ऑफिसर स्वता जावन चार्ज अप जातलो आनी आपूण करतलो म्हणून.
बरोबर ना खंय तरी आपणे ती 2 पावलां चलपाची हा. तयारी दाखोवपाक जाय, मागीर साहजीक हें जाता. बाकीचे करता. सो आता म्हज्या जाल्यार हातून अशें आसा की मराठींतल्यान कोंकणींतल्यान चडांत चड आनीक एप्लिकेशनां येवची, आनी म्हाका खूब खोस जातली की एखादी ऑर्डर म्हाका मराठींतल्यानूय दिवपाक मेळची, म्हाका कोंकणींतल्यान आनीक 10-15 ऑर्डरी दिवपाक मेळच्यो. आनी ह्या खातीर हांवूय समाजांतल्या सगळ्या लोकांक उलो मारता की तुमी पत्रव्यवहार जो पर्यंत आमच्या बोली भाशेंतल्यान, आमच्या लेखी भाशेंतल्यान करचे ना तो पर्यंत परिस्थिती बदलची ना. रस्त्यार येवन फक्त ह्या म्हज्या भाशेक हें दी म्हणून सांगच्या परस ताजो आमी वापर कितलो करता. आमी प्रशासनान भितर खास करून प्रशासनान जो पर्यंत ताजो वापर जायना, आतां बाकीच्या सगळ्या राज्यांनी तांच्या राजभाशेंतल्यान राजपत्र येता, पत्रव्यवहार जाता सगळो. राजपत्र येता, राजपत्र येता. ऑफिशियल गॅझेट त्या बरोबर, भाशेंतल्यान येता. बरोबर. महाराष्ट्रांत मराठींतल्यान ऑफिशियल गॅझेट येता. कित्याक तर मराठींतल्यान पत्रव्यवहार करपी लोकांची संख्या तितली चड आसा. आसा. आमी कितें करता, आमची कोंकणी किंवा आमची मराठी ही खंय पर्यंत सीमीत उरल्या, तर एसेन्शियल नॉलेज ऑफ कोंकणी आणि डिझायरेबल नॉलेज ऑफ मराठी टू गेट अ गव्हर्नमेंट जॉब इतल्या पुरतीच आमची मराठीची किंवा कोंकणीची सक्ती मर्यादीत उरल्या. ही न उरता आमी पळोवपाक जाय की आमच्या गोवा विद्यापिठा कडेन संलग्न आशिल्ल्या सगळ्या महाविद्यालयांनी आर्ट्स सायन्स कॉमर्स महाविद्यालयांनी शिकपी कितले भुरगे मराठींतल्यान BA जाता, MA जाता, PhD करता, कोंकणींतल्यान कितले भुरगे BA, MA, PhD करता, हिंदींतल्यान कितले भुरगे शिकता. पूण इतले सगळे आसून तांकां जर तूं अर्ज करपाक सांगशीत जाल्यार ते इंग्लिशीन अर्ज करता. हो जो विरोधाभास आसा तो विरोधाभास बदलपाक जाय. कारण जेन्ना डिस्ट्रिक्ट कोर्टाचें उद्घाटन जालें तेन्ना सरन्यायाधीश आयिल्ले हांगा, तांणी कितें सांगलें की आय एम फोर्सिंग अ सिच्युएशन वेरीन we will translate our judgments that are delivered in English to be translated into vernacular languages. जर सरन्यायाधीशाक ही जाणीव आसा जाल्यार आमी ताच्या खातीर कित्याक प्रयत्न करचे न्ही. ह्या प्रेरणेंतल्यान हांवें तो कोंकणींतल्यान निवाडो दिवपाचो प्रयत्न केलो आनी म्हाका खोस आसा की खूब लोकांनी ताका तोखणाय केली त्या गोश्टीची. पूण त्याच पद्दतीन तितली जी अपील्स किंवा एप्लिकेशनां येवपाक जाय तितलो रिस्पॉन्स येता आसतना दिसना. पूण म्हाका आशा आसा की येतली म्हाज्या फुडें एप्लिकेशनां आनी प्रशासनाकूय आमी कर्द मारीत रावतले की बाबा तुमी कोंकणींतल्यान आनी मराठींतल्यान उतरां जापो दिया अशें म्हणून. ओके. सो आयज तुमी वेळ दिलो, इतली ही म्हायती भासाभास केली आमी लोकांक. म्हाका दिसता हितूंतल्यानूय खूब शिकपा मेळटलें. पॉझिटिव्ह नोटाचेर लोक आतां RTI एप्लिकेशनां घालपाक शकतले. तुमी इतली क्लियरिटी दिल्या. सो आनी परत एकदा सांगता की इन्फॉर्मेशन एक्टिविस्ट अशें नाम म्हणटा आमी. आमच्या भितरले जे प्रश्न विचारपी लोक आसा तांकां इन्फॉर्मेशन सिकर म्हणुया आनी एक बरी पॉझिटिव्ह एक वातावरण करून त्या पॉझिटिव्ह वातावरणांतल्यान म्हणजे ते कोण तरी प्रशासन विरोधी लोक अशें म्हणनासतना प्रशासनाच्या भितर ट्रान्सपरन्सी इन्स्टील करपी लोक अशें तांचे कडेन पळयात की तातूंतल्यान तांकांय तांची उमेद वाडटली. कारण प्रत्येक RTI एप्लिकंट जो आसता तो कितें विच हंटींग करपा खातीर एप्लिकेशन घालिना, ताका खरेंच कितें तरी म्हायती जाय आसता. म्हणजे एखादो आतां फाटल्या दिसांनी म्हजे कडेन एक केस आयली की जातून एक बायल मनीस तिणें एप्लिकेशन केलें की आपल्या घोवान एक अमूक केस फायल केल्ली, त्या केसीचे आपल्याक रिकॉर्ड्स दी म्हणून. आनी ते रिकॉर्ड्स तो ऑफिसर पब्लीक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर दिवपाक शकलो ना. आनी ताणें एक कितें तरी थातूर मातूर आन्सर दिवन तें केलें. अपील आयली म्हजे कडेन. अपील आयल्या उपरांत हांवें डिसायड केलें की अश्यो ज्यो सेन्सिटीव मॅटर्स आसता की जितून कोर्ट मॅटर आसा, कोर्टाच्या संदर्भात आतां तो तिजो घरकार ना, आतां तिका जर फुडें इंटरवीन करतली कितें करतली त्या डॉक्युमेंटाची गरज आसा. सो आतां फक्त हें इन्फॉर्मेशन ना अशें म्हणून तुमी हात झटकपाक शकना. तुमी ती रिकन्स्ट्रक्ट करा फायल आनी तिका दिया आनी ताची अंमलबजावणी जाल्या. सो अशाय पद्दतीच्यो ज्यो हे आसा केसी आसात तांचोय आमी अंतर्भाव करपाक जाय आमी पळयता आसतना. आनी RTI हो नेगेटीव अर्थान न घेता RTI पॉझिटिव्ह अर्थान घेवन RTIच्या बद्दल आनीकूय जागृती जावन आमच्यो ज्यो पंचायती आसा, आमच्यो नगरपालिका आसा, आमची सरकारची वेगवेगळी खातीं आसा तांच्या प्रशासना भितर एक गतीशीलपणा हाडपा खातीर, तांच्या भितर एक ट्रान्सपरन्सी हाडपा खातीर, पारदर्शकता हाडपा खातीर हाजो आमी जर वापर करीत. आतां त्याच बरोबर आतां फॉर एग्जाम्पल कांय लोक एकामेकाचे पर्सनल डिटेल्स मागता. बरोबर. त्यो मागच्यो न्ही.
त्यो मागून कारण तातूंत परत आरटीआय ऍक्ट तयार करता आसतना ऍक्ट तयार करणाऱ्या लोकांनी ताजी काळजी घेतल्या की एखाद्या मनशाची पर्सनल इन्फॉर्मेशन जर तूं मागता जाल्यार पब्लीक इन्फॉर्मेशन ऑफिसर शूड बी सॅटिस्फायड that it has a larger public interest associated with it. Otherwise, disclosure is not warranted. आणि आता सेम डीपीडीपी ऍक्ट जो आसा त्या संदर्भात आता ताज्या बद्दल मतांतरां आसा, पूण हांवें अदळ सांगलें तशें तोय कायदो ओवर द पिरियड ऑफ टायम तो इवॉल्व जातलो. ताजी पॉझिटिव्ह नेगेटिव्ह इंटरप्रिटेशनां जातली. मागीर ताजें इंटरप्रिटेशन अल्टिमेटली सुप्रीम कोर्टा पर्यंत पावतलें. सुप्रीम कोर्ट मागीर आपल्या वेगवेगळ्या वर्डिक्टांतल्यान ताजें योग्य इंटरप्रिटेशन कितें हें ठरयतलो आनी तातूंतल्यान तो कायदो इवॉल्व जावन हे दोनूय कायदे कॉम्प्लिमेंट करतले आनी एकामेकाक कॉम्प्लिमेंट करतले. म्हणजे एकामेकाचे म्हणजे एक चुकीची समजूत आसा की त्या ऍक्टाक लागून आरटीआय ऍक्टाचो इम्पॉर्टन्स कमी जातलो. तशें म्हाका तरी दिसना म्हणजे ह्या हाजेर बसून की त्या हाजो इम्पॉर्टन्स कमी जावचो ना, उलट एकामेकाक कॉम्प्लिमेंट करतले. कारण हाजी जी हें आसा डोमेन आसा ती वेगळी आसा, ताजी डोमेन वेगळी आसा, पूण खंय ना खंय तरी ते कन्वर्जूय जाता एकामेका भितर आनी एकामेकाक कॉम्प्लिमेंट करून हे कायदे अल्टिमेटली लोकां खातीरूच जाल्या न्ही, लोकांच्या बऱ्याकूच ते पावतले. सो वेगवेगळी कॉन्स्टिट्युशनल कोर्ट जेन्ना ताचे इंटरप्रिटेशन करतली तातूंतल्यान कितें तरी बरें जातलें. येस, तुम्ही इतलो वेळ दिलो, आमच्या वांगडा ही भासाभास केली, त्या खातीर देव बरें करूं म्हणटा आनी आमी हांगा थांबता. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोय. The voice for coin.